ते बरो दिसता म्हाका भाव भयणीनो सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता मिसांत आनी आयज हें मीस सांबिडयता कॉस्मी गॉमिस हाचे ओतमे पासत तेजे बरोबर सालोमे द क्रूज हाचो वाडदीस मागूंक लायला आनी आयज सायबीण आमची बावीस तुमराच्या आसोय जेम्स दा कॉस्ता जीना मानुएल दियश डब्ल्यू जे राफेल गामस ग्रीन व्हॅली आयवो फारिया आल डब्ल्यू आंजेलो रोड्रिगीस PhD NST फ्रांसीस वाज रेजिना मुदी कार्ल अन्सियोना वेट्रॉप आल चिचिकाली आग्नेल तेलिस तर सगळ्यां पासत मागुया बो करून जे पिडेंत आहा तांचो केरीत भाशेन आयचे सावगडास करुया. बापाची आनी बुदाची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे स्मेस क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं. आयची गोजमात परब कोत्ता बागेवन जोआंव पावलो पापसे हो पाप साहेब आमच्या गोंयांत आयलो. हो पाप साहेब आमकां उलयला कांपालार तेच भाशेन बॉन जिजू बाजिलिका इगोर्जेंत आनी हो पाप साहेब आमकां मेळ्ळा. तर कितें आमकां अपूर्ब हे पाप साहेबाचे आमच्या गोंयांत हो पाप साहेब येयलो आनी आयज ताचें फेस्त आनी मिसान आमकां फावत वांट मेळचे खातीर सुरवातेकूच देवचड्यांत पातकी म्हणून ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच कुवार मरी देवता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो खातीर आमच्या सरस्वत्या देवा लागीं करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर. प्रार्थना. सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा आखे तुजे परजेचो वडील जावंक आनी उतरान आनी देखीन तिका चलोवन व्हरूंक आनी उर्बेन तिजी सेवा करूंक बागेवन जोआंव पावलो दुसरे पापसाहेबाक थंय विचून काडलोय. ताचे विनवणेंत पयशा गवड्यांक आनी तिच्या आदीं केल्ल्या इंडाक दयाळायेन सांबाळ आनी सासणाचे सवणे वाटेन चलय. आमचे सुमयाचे पुता जो क्रिस्तांव देशी तो तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याचे एकवटान जेत राजवत चलयता सासणांच्या सासणाक. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप.
भावां भयणीनो, कुडीच्या वंडवण्यांक तुमी पाळो दिवचे खातीर तुमचे मोनादीक कुडीचेर पातकान आपलें राज चलोवचें न्हय म्हूण तुमचे कुडीचे सांदे खोटेपणाची आवतां करून पातकाचे चाकरेक लावूं नाकात, पूण तुमी मोनांतलीं जिवी जाल्यांत म्हूण देवाक तुमचें समर्पण करात आनी देवाची चाकरी करूंक तुमचे कुडीचे सांदे प्रमाणीकपणाची आवतां कशीं ताका ओपून दियात। तेन्ना पातक तुमकां आनीक दोमावचें ना, कित्याक तुमी समृद्धीचे आधीन न्हय पूण कुरपेचे आधीन आसात। म्हणटोच कितें? समृद्धीचे आधीन न्हय पूण कुरपेचे आधीन आसांव देखून आमी पातक करचें होय? ना की ना। कोण एकल्याच्यो आज्ञा पाळूंक तुमी चाकरेची कबलात करशात तर ज्या कोणाच्यो तुमी आज्ञा पाळटात ताची तुमी चाकरां जातात। हें तुमी नकळत, म्हणटोच मरणाक पावयतल्या पातकाची वो प्रमाणीकपणाक पावयतल्या विधेयपणाची तुमी चाकरां। तुमी एकदां पातकाची चाकरां आसल्यात, पूण तुमकां दिलोले भावार्थाचे शिकोवणेक काळजांत थावन तुमी खालतीं जाल्यांत। हो देवाचो व्हड उपकार। पातकाच्या गुलामपणांतलीं सुटून तुमी प्रमाणीकपणाची गुलामां जाल्यांत। देवाचें उतर। आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार। पोतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार। सर्वेस्पर आमकां पावूंक नासलोलो जाल्यार अशें इस्रायेलान म्हणचें। सर्वेस्पर आमकां पावूंक नासलोलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवींच गिळटले आसले। जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार। आमी उदकांत बुडून मरतलीं आसल्यो, उदकांचो लोट आमकां ओडून वतलो आसलो। तांची भिरांकूळ ल्हारां आमकां गिळ्ळ्या बगर रावची नासलीं। तांच्या घासांतलीं आमकां वाटायलीं देखून सर्वेस्पराक दिनवासुया। जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार। शिकारेकाराच्या फासांतलीं सवण्या वरीं आमी सुटून गेल्यो। ताणें फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटून मेकळीं जाल्यो। जाणें रचला सोर्ग आनी संवसार, त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार। जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार। उद्गार। Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, soy. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात। Sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हें मात जाणा जायात, खंयच्या वखदांत चोर येतलो तो घराचो दुनिया जाणा आसलो जाल्यार
दुबावीण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें गोर फोडून नागूंक दिवचो नासलो. तुमी तशेंच तयार रावात, कित्याक चिंतिनासले वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हळें, सायबा, आमकांच वेरांक सोमेस्तांकूय तूं येवपार सांगताय. जेजू अशी जाप दिली, गोरांत आसल्या वखदार गोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान आपल्या गोराब्याच्या सोत्या दिल्लो कोण विस्वासी आनी शाणोच कारबारी जायत तुमकां दिसता. आपोल्डोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकोर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, आपणा कडेन आहा तितल्याचेरूय तो ताका सोत्या दितलो. पूण परत येवंक म्हूण म्हजो दोनी लांब आयकुता अशें तो चाकोर आपणाच भितर म्हणून हेरां चाकरांक आनी चाकोनीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावन आसले दिसा तो नकळो आसले गोडेर ते चाकराचो धनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी अविस्वासी बराबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची कुशी कितें ती जाणा जावनूय ती पाळूंक तयारी पर्यंत करूंक ना तसले चाकराक खूब सोट्यांचो मार पडटलो. ती कितें तो नकळो आसल्याक ताच्या कुर्तुबांक कास्त फावो जाल्यार ताका थोडेच सोटे पडटले. जे कोणाक चड दिल्लें आसा ताचे कडच्यान देव चड मागतलो आनी जे कोणाक चड पातेल्लें आसा ताचे कडल्यान देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. आयज आमी जोआंव पावलो दुसरो पाप साहेबाची परब करता. आमकां इल्लें अडपण भोगता हो दीस ताचो समारंभ तो पाप साहेब आमच्या गोंयांत आयलो. कांपालार मीस केलें. बोन जेजू बाजिलिकांक सगळे पाद्रींक उलयलो सांजेच्या वेळार. तोरबिणांत बांदू जेन्ना एक व्हडलो मनीस दुसरे गांवांत वेता वेच्या आदीं आपणाच्या मनशाक धाडटा पळोवंक खरें तयारी जाल्या म्हाका घेवपाक. एक व्हडलो मनीस येता तेन्ना तयारी करता ताका घेवपाक. हे भाशेन पाप साहेब येवपाक 8 दीस आहा म्हणल्यार आमकां आपयले सगळे पाद्रींक आपयले कांपालार 8 दीस आदीं. आनी पाप साहेबाचो मनीस आयलो पळोवपाक आनी सगळें आमी कितें करपाचें आहा तितलें करून दाखयलें आनी खरेंच तयारी जाली. खरेंच तयारी जाली अशें ताणें सांगलें. दुसऱ्यो बिणांत बांदू हो पाप साहेब जेन्ना इचून काडलो तेन्ना सारको हडेगांठ कारेजस आंगान गोठ मनीस पूण जेन्ना ताचे फार सोडलो तेन्ना अस्कोत जायत गेलो. आमी जाणा ताचे फार मारलो आमी जाणा हुस्कोत जायत गेलो. आनी ती आर्माची गुडी खंयसर आहा ती आतां खबर आहा कोणाक? मारली ती गुडी आतां खंय आहा? फातिमा. हांव जेन्ना फातिमाक गेलो 2011 थंयसर पळयली हांवें ही पाप साहेबाची मारली ती गुडी. चड देवसां आसलें ताका सायबिणीचें चड देवसां. आनी लूट दीस शारान गेलो साहेब मागीर देव बरें करूं म्हणपाक लूट दीस शारान गेलो आनी थंयसर आपणाचें सगळें जिवीत थंयसर सायबिणीक भेटयलें. तिसऱ्यो बिणांत बांदू जेन्ना तो हुस्कोत जालो पार्किन्सन जाली ताका निमणे दिसाचा पार्किन्सन. आमी जाणा आतां हालतात पार्किन्सन जालें म्हणटच. कोण एका जर्नलिस्टान ताका विचारलें, गुरुजी तूं जाणटो जालाय
म्हणटोच कित्याक रेजिग्नेशन दिना तूं? तुजें रेजिग्नेशन कित्याक दिना तूं? दुसऱ्या कोणाक करून दी काम. ताणें असो जबाब दिलो. जेजू क्रिस्त कालवाराचो दोंगर चडटा आसतना 3 फावटी सकला पडलो आनी 3 फावट सकला पडो म्हणून सोडून दिवंक ना, चलत रावलो. सोडून दिवंक ना, कुर्सा मरपाचें सोडून दिवंक ना. आनी जेजून सोडून दिल्लें जाल्यार हांव रिजायन जावपाचो. 3 फावटी पडलो, हांवें आतां जाणटो जाला. जेजून तर 3 फावटी पडलो म्हूण सोडून दिल्लें, हांवूय रिजायन जावपाचो. पूण कालवार पावपासून, कुर्सा मरोपासून विस्वासी रावलो. ते भाशेन हांवूय म्हज्या कामान विस्वासी आहा. थोडो जॉन पावलो दुसरो पाप साहेब आमी पळयलो, देखलो, विणान बांदलो. आयज आमकां पयलें वाचप सांगता रोमकारांची चीट. देवान आमकां सोडयलीं, पातकांतलीं आमकां सोडयलीं. जेजू क्रिस्त कुर्सार मरोन आमकां पातकांतलीं सोडयलीं. त्या पासत आमचे सांदे पवीत जाल्यात, आमचे कुडीचे सांदे पवीत जाल्यात. आनी हे सांद्या उदेशी आमी पातकां करूंक फावना हें मनांत दवरूंक जाय म्हणटा आमी. देवान आमकां पवीत केल्यात, सोडयलीं, आनी तेच सांद्या उदेशी आमच्या कुडीच्या पातकांची आवतां जावपाक पावना. आमी बऱ्यो वस्तू करपाक आमी वापरूंक जाय अशें भाग्योन पावलां रोमकारां चिटींत आमकां सांगता. तर हें आमकां कळयता. आनी इवांजेलांत आयज जेजू आमकां उगडास कोत्ता. आमचो निमणो शेवट सगळे आमी संवसारांत आयले हांव ते रावंक येवंक ना. एका दिसा मरूंक जाय, पूण मरूंक आमी तयार आसूंक जाय. आनी तयार कशें आसतलें हांव? बऱ्यो कन्यो करून, बऱ्यो कन्यो करून, सर्गार आमचे थेवे एकठांय करून, दिसान दीस थेवे एकठांय करून, सर्गा राज्यांत थेवे, संवसारांत न्हय पूण स्वर्गा राज्यांत थेवे एकठांय करून, थेवे एकठांय करून बऱ्यो कन्यो करून. त्या पासत म्हणटा जो कोण मनीस आडसाय कोत्ता, बिबदिकाय कोत्ता, दुसऱ्यो वस्तू कोत्ता, पण आपणाचो वावर दिसा दिसपटो करिना आनी अकस्मात ताचें मरण येता, तो तयार ना मरपाक. पूण जो मनीस आपणाचें काम दिसा दिसपटे सारकें कोत्ता आनी देवाचो उगडास कोत्ता, हांव केन्ना म्हजें मरण येतलें तें हे भाशेन मरणाक तयार जाता. मरण आमकां सांगून येवचें ना, पूण मरण आमकां चोराचे भाशेन येतलें हें आमकां जेजू आयज सांगता. त्या पासून म्हणटा शाणें जायात, पिशे जायनाकात, शाणें जायात, तयार रावपाक आमच्या निमण्या दिसाक, मरणाच्या दिसाक, जंय आमकां बऱ्यांक देव बरें दितलो आनी वायटांक कास लायतलो. Better Kid Gayat, C26, page number 39.
म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता असलें जा म्हण मागुया. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाट्य चुकीच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रिचे बापाज भाग्यवंताच्या उगडासाक वाकाणण्याचो येवन आमी तुका भेटयता. ताचे वरी आतांच्या आनी फुडल्या वायटांतले आमकां निवार. आनी जशें भाग्यवंत गवड्यांनी आपल्या इंडाक जटणायेन सेवा केली, तशेंच आमी समेस्तां आमकां गवड्यां सांगाती त्या चिंडाचे सेवेक आमचें जिवीत भेटोवंक कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासिया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर काळे आनी सत्य येजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कैदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवा पावलू तुज्या भक्ताच्या माना की परब समोरमोंक जे पयस बेग तूं फावो कोत्ताय. ताचे पुण्यान जिवीत आमकां धीर दिता, ता शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याचे धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवतान भक्तां सांगाती निरो तरी आमी तुजी स्तुती गायता. धोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या नावयभावान. उत्सर्गीक तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नामे आदार सय, उत्सर्गीक तुका सय सय. बापा कोरोस तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेज क्रिस्ताची कुडे आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेश परें जेवण जातूस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिश्यांक दिले आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सास्तीक कराराचें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुसा आनी पोनो जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलें दिवंक आमी तुका दिनवासता. आनी जेच कडेन अर्गांव शिवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमीचे विस्तारले ते पयसुबेचो उगडास कर
आनी लेव आमचे बागेवन बापा, फिलिपनेर आमचे गोंडी बापा, सिमिया आमच्या दारी गोंडी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनो जिवंत पुणाचो बरवांसो धरून मेल्या ते आमचे भाव भणीची काकूत कोर. ताका दिसता गो ते मेल्ल्या सुमेस्ताक चे पडजडीत मुकामापण फाव कोर. आमा सुमेस्ताची दया करून मागता आंकवा मरेद्याची माई संगाती बागेवन झुजायचो पोती बागेवन दोत्तां बागेवन जेवास आनी सोरी कडेन तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाय सुखांत आमकां वांटो दिता सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कोर. जेजू क्रिस्ताचे पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जुताय पवित्र आत्म्याचे एकवण बापा सर्व वंदन वैभव तुका सासनांच्या सासनाक. आमच्या सर्वराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कांतेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दयाकोण जिवितां सवस्का आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोनरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक कांय बरवांशान अत्रेकता तर आमकां जुदार काकुती सर पातकांनी सुटोय आनी सराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवती पदवी आनी महिमा तुजी सासनांच्या सासनाक. सुमेज क्रिस्तान दोता म्हणलें तुमकां शांती दोता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बार ते दीस घाल आनी कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया तुज तिका कोडांत सांबाळ. जो शेत राजवत चलयताय सासनांच्या सासनाक. सिम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक माया मोगान आमी शांती. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू इद्या शेळी संवसाराचें पाप काडटा त्या शेळीच्या जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुभागी. तुमी आजे म्हज्या भितर येवच्या म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें.
मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवंक संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमचे बोमोगाळ बापा, बागेवन जुआं पावलो दुसऱ्या पापसेबाच्या काळजान
पेटलोल्याच्या मोगान तांबून आसल्या कुश्तां वावरांनी ताणें आपली पविसबेक खातीर आपलो जीव करचिलो. आमी आतां घेतला ते संस्कारा वरवीं तोच मोगाचो उजो आमचे काळजांनी पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वद उपकार सासोत आदाराचे माई पडे म्हाका एका निर्भागी पातक्यात तुज्या लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एका कुडीचे चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाश्या पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताच्या क्रिस्ताच्या उगवड तुज्या आत्माका एका दुर्बळ पातक्या येता आनी आपल्या क्रूस पेटयता तुजो सासण सासणाचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे ताचे काकुटी हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सासणांच्या सर्वसांची जायते पावटी आदी लागीं जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. जाणा तुज्या मजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी बॅग तुका केल्यार तुजे पातून पूण भियेता पातकाच्या चान्न्याक तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी बाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तुवें वर्तता उपकार मागता तुजे कांय. आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हजो मेळो कदीत करून हेम कोणाच्या सप्त्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणून तुका हे माई म्हाकार म्हाका दी. सासोत आदाराची माई निर्मिनाका हांवें ताणव म्हजे देवा. आमीन. सासोत आदाराची माई तुज्या भुरग्या पासत विनोदी कर. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जें आसा ओस्तोऱ्या मदीं सदय आनी सदयचो पूजे भाग्यवती मरे देवाची माई आमा पापया खातीर विनोदी कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. सासोत आदाराची माई तुज्या भुरग्या पासत विनोदी कर. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जें आसा ओस्तोऱ्या मदीं सदय आनी सदयचो पूजे भाग्यवती मरे खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. सासोत आदाराची माई तुज्या भुरग्या पासत विनोदी कर. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जें आसा ओस्तोऱ्या मदीं सदय आनी सदयचो पूजे भाग्यवती मरे देवाची माई आमा पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. भाग्यवती मारी आदार दीस दृश्टांत सापडल्या मजत कर वचपाक काजाच्या माग परशे पासून शहरातील देवाच्या मण्याऱ्यांची विनोद कर सगळे देवाक भेटयल्या वस्तुऱ्या पासत फावो जादा सगळ्यांक तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आश्रय सायबणी आदार दिनार गोरसाक आनी दुखी कोदी येसुमेस क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदां तयार आमकां आदार दिवंक जेव जपाचे उपकार आमी मान दिता. आमी मागता जे लागीं आमी फावो जावं माय पाळांचो आलाशिरो बगूंक पावों सदां काल फोड तुजे सोडूंचो तुजो शेत राजभोग चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमीन. आमचो आदार सुम्याच्या नांवार ताणें सोर्ग आनी संवसार रचला
सुम्या म्हजे मागणे आयक आणि म्हजे उडोवन तुजेशी पाव सुम्या आसून तुमचे सवे आणि तुमच्या आत्म्या समेत प्रार्थना तुका सुम्या देवा तुज्या चाकरां फाव खंय सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुद्भव आदारान बागेवंत सदांच आंकवा मरीच्या ती निवारूंक आनी काळाचे कुंतींतली आमकां भोगूंक पावों सासणे दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसून तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे पाहले जोटोन करूंक तुमचे वर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापान पवित्र आत्म्या संगाती जियेत राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन. सासवत आदाराचे मायेचे मागण्या वरवीं चवदा देव देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वर देवूं आनी सदां काल तोगूं आमेन. शेवटाक गीत घेवया P60 पेज नंबर 229. विश्वास विश्वास बेटा शेरे काळीज ओगान चोरना उगालातून ओब्रो माये येणार मोक्षाक सारपायेता दोगी